नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमका सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुकळकार। आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरुवात करता। सविस्तर खबरांपयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स। दाबोळे विमानतळ कसोच जावपाक दिवचे नात बंद, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे विधानसभेत आश्वासन। स्मार्ट सिटीच्या कामावयल्यान विधानसभेत बोवाळ, विरोधकांनी सरकाराक काढले उजरावन। निमाणे कडेन बालरथ ड्रायव्हरांक मेळ्ळो न्याय, पगार वाडी उपरांत आंदोलन घेतले फाटी। विधानसभेत तापलो म्हादयचो विशय, विरोधक फ्युरियोज, सरकाराचेर काडलो फार। पणजे खऱ्यांनीच जाल्या स्मार्ट, दिगंबर कामतीचो आपल्याच सरकाराक प्रश्न। आनी पगाराचो विषय फाल्यां मेरेन सुटावो जालो ना जाल्यार करतले आंदोलन, संजीवनीच्या कामगारांची सरकाराक शिटकावणी। आता पळयात खबरो विस्तारांत। दाबोळेच्यान एअर इंडिया गेली आनी आता इंडिगोय वचपाच्या वाटेर आसा। एका फाटल्यान एक विमान कंपनी आपली ऑपरेशन शिफ्ट करपाक लागली जाल्यार दाबोळेचो फुडार कितें असो प्रश्न उपराशीत आमदार आलेक्स रेजिनाल्डान कॉलिंग अटेन्शन हाडिल्लें। पूण खंयच्याच परिस्थितीत दाबोळी बंद करपाक दिवचे नात अशें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिलें। दाबोळे विमानतळावेल्यान एकाय विमान कंपनीन आपले ऑपरेशन मोपाचेर व्हरपाक जायना हाचे खातीर सरकारान पावलां उबारपाक जाय अशी मागणी आलेक्स रेजिनाल्डान केली। I am making a charge that MOPA authorities are pressing the naval authorities in Goa to see that they ask for the airport separately for naval basement. And आता GMR authorities तुगेले airport authorities ते press करताय and ते सांगू लायताय की आपणा जाय म्हणटी for defense use. Now who is going to protect this? सगळे बरे हा, कॅबिनेट बरे हा, सगळे बरे हा. How do we trust this part? दरेका सरकारान दाबोळे विमानतळ बंद जावचो ना हाची गवाय दिल्या खरी, पूण एअर इंडियान दाबोळे वयल्यान आपले ऑपरेशन बंद करून सरकाराचे आश्वासन पुरायेन फटीचे आशिल्ल्याचे दाखोवन दिल्ल्याचे आलेक्स सिक्वेरा सांगता। Air India has set the example. Yesterday I have read news which says seven other international airlines have decided to go to MOPA. I have only one question to this government. I agree the government directly does not have a control over the issue, but governments have assured us that Daboli airport will not close down, and therefore I would like to know whether this assurance is just namesake or whether the government will take up this issue with government of India. दुसरे वटेन नागरी उड्डाण मंत्रालयाचे परवानगे शिवाय एअर इंडिया शिफ्ट जावपाकूच शकना अशें दिगंबर कामत म्हणटा। फाल्यां नौदळान हो एअरपोर्ट मागलो आनी संरक्षण मंत्रालयान तांकां तो दिलो जाल्यार दक्षिण गोंयच्या लोकांचे कितें असो प्रस्न दिगंबर कामतीन विचारला। एअर इंडिया थंय शिफ्ट जावप, there might be role of some civil aviation department, because civil aviation permita शिवाय किंवा परमिशना शिवाय एअर इंडिया will not go there. फाल्यां समज जे एप्रिहेन्शन आसा की फाल्यां समज विचारले ताणें नवीन सांगले आमकां हो एअरपोर्ट जायत म्हणून आनी सेंटरान समज काडलो आनी तांकां दिलो जाल्यार what will happen to the people of South Goa and what will happen to the commitment given by the central government? जाल्यार GMR कंपनीचो धंदो वाडोवपाक सरकार सामको नेटान काम करता खंय असो आरोप विजयान केला। GMRक जितो दवरपा खातीर दाबोळेक मारपाचो यत्न चलिल्ल्याचे विजय सांगता। सरकार 30% GMR कडेन घेता बिफोर टॅक्स। अशें जर जालें जाल्यार GMR cannot compete with Daboli at all. That is why government wants to kill Daboli.
GMR जितो उरपा खातीर दाबोलींक मारूंक सोदता स्पीकर सर. सरकार आमचो सरकार आनी सेंट्रल गव्हर्नमेंट वॉन्ट्स टू सॅक्रिफायस दाबोलीं आनी हे कित्याक सॅक्रिफायस करूंक सोदता. आज युजर फी म्हणटा ती दाबोलींक फक्त 500 रुपया आहा. दर दाबोलीं सॅक्रिफायस केले मोपा विल बी द हायेस्ट युजर फी इन द कंट्री. सगळ्यान मोपा म्हणटा वापरपाक अनअफोर्डेबल जातले आनी तातले तातूंत बाब मोविन गुदीन जो ते म्हणटा टचान आहा सेंटरा कडेन ताणें आनी एक मदीं फार मारला. GMR कंपनी खाय दाबोळे विमानतळ बंद पडपा खातीर दबाव घालता. सरकाराचोच मंत्री माविन गुदिनोन आरोप केला. ज्यो फ्लायट ऑलरेडी थिंगा लँड जातात त्यो आतां मोपा डायवर्ट करप हें जावपाक जायना. देर इज एवरी पॉसिबिलिटी दॅट आनी हांवें म्हाका म्हायती मेळ्ळा तशें हे GMR पळय आसा इट इज अ प्रायवेट पार्टी. इवन दो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा गेट्स रेव्हेन्यू 37% रेव्हेन्यू आमचो तरी आसतना ते प्रेशर घालता. आनी म्हाका म्हायती मेळ्ळा ते प्रमाणे म्हाजे जायते मित्र आसा नेवीन सुद्दां ते म्हणटा आमकां नाका आमकां सिव्हिलियन एअरपोर्ट ऑपरेट जाल्लो जाय दाबोलीम उरलो जाय. सध्याक दाबोळे वयल्यान खंयची ना खंयची विमान कंपनी आपले ऑपरेशन बंद करपाक लागल्या. देखून दाबोळे विमानतळाच्या फुडाराचो प्रस्न उप्रासला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आश्वासन दिल्ले असले तरी लेगीत दाबोळे विमानतळ बंद जातलो की ना ते येवपी काळूच थारायतलो. Especially we'll write to the aviation minister once again आणि खंयचीच फ्लायट एक्झिस्टिंग फ्लायट जी आसा पळय न्हू ही शिफ्ट करूं नाका. आमी परत जे टुरिजम मिनिस्टर एंड मायसेल्फ हाय रिटन अ लेटर फॉर द एविएशन मिनिस्टर विथ द ओपन स्काय पॉलिसी. अंडर ओपन स्काय पॉलिसी न्यू इंटरनॅशनल फ्लायट्सची परमिशन मोपा इंटरनॅशनल मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टचेर दिवच्यो. एक्झिस्टिंग फ्लायट जी आसा पळय न्ही ह्यो शिफ्ट करपाक परमिशन दिवचें न्ही. सो दॅट वन्स अगेन हांव पर्सनली इंटरव्हीन करता आनी हांव खंयचीच फ्लायट जी आसा ही शिफ्ट करपा खातीर तांकां परमिशन दिवं नाका इतकें स्ट्रिक्टली सांगता. तांच्यांनी नवीन कतार आसतले खंयच्यो ज्यो फ्लायट्स नवीन येवपाच्यो आहा त्यो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टचेर येवनी जाता तितके बेगीन हांव आसतलो मिस्टर माविन रोहन एक कंबायनली एविएशन मिनिस्टर एंड फॉर द डिफेन्स मिनिस्टर हांची मिटींग करून तांकां कन्विन्स करता. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. स्मार्ट सिटीच्या घाळपणाचेर विरोधकांनी सभाघरांत सरकाराक उजरायले. मजेची गजाल म्हणल्यार महसूल मंत्री आनी पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरातान विरोधकांचे आरोप मानून घेतले. पणजेकारांचे हाल जाल्यात आनी हे बाबतींत आमी कांयच करपाक शकनात अशें म्हणीत मंत्री बाबूशान हात वयर केल्ल्यान विधानसभेत बोवाळ जालो. विजय सरदेसायान स्मार्ट सिटीच्या कामाची हाऊस कमिटी वरवीं चवकशी करपाची मागणी केली. सल्लागाराक भायर मारून हे काम भौशीक बांदकाम खात्याक दिवचें अशें बाबूशान सांगलें. जाल्यार चुको सुदारून काम फुडें व्हरपाचें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिलें. स्पीकर सर काम सुरवात केलें. काम सुरवात करचे पयलीं सॉयल टेस्टिंग म्हणटा केलेंच ना. खणलें आनी मागीर पळयलें की थंय मरीन क्ले आहा. आतां मरीन क्लेया खातीर आतां हे 2 कोटी एक्स्ट्रा. मागीर कसलें बाबा हें आतां. हाव दिस इज स्मार्ट ऑनरेबल मिनिस्टर दॅट यू फर्स्ट डीग. You don't do soil testing. You dig and then you get. अरे हे मरीन क्ले कोणाकूय कळपाचें. सादो थंय गांवठी कोण मनीस भोंवता तो सांगपाचो तुका चिकट माती मेळटा म्हणटा. ते सगळेच सी लेवलाचेर कंपॅरिजन आसता तें. स्पीकर सर तांणी मळा लेकाचें डिसिल्टिंग करपाक 10 मिटरान वाडोवपाक केलें. आतां नेक्स्ट एरिया म्हणटा ती सेंट्रल पेंजीम. सेंट्रल पेंजीमाक ओकेजनल फ्लडिंग इश्यूज आहा. पुणून स्मार्ट सिटी जेन्नाच्यान सुरवात जाल्या दीस इज बिकमिंग एन एन्युअल इव्हेंट. आतां इव्हेंट जालो तो फुडले खेपे आतां पावस पयलो येतलो थिगूर कशें मेळटले थंय एक चिकल कालो बी म्हणून केल्लो पळय आतां रोहन खंवट्यान तसो एक तुमी सेपरेट सेंट्रल पेंजीमा खातीर एक इव्हेंट करा. I was born in Panjim and I have walked from Kampal to the Panjim church on 18 June road and there was never any flooding. Kenna zalna flooding. Started flooding was on the 18 June road because as soon as the building started coming, the drains were blocked. But flooding was only limited to when there was a high tide line, a high tide and water was entering and water was not going out. But ata ki zala full Panjim budpa lagle. The problem is this now. And we are having problem because amka message atat, is it safe to go in Panjim? Ani wherever there are potholes, look potholes and podon, oson pottat pason. This is a very, very bad thing for the people. The question which I am asking the Honorable Minister specifically is, does the CCP or the government have complete data as to the areas getting flooded,
reasons for flooding, measures to tackle the flooding, to drain out water. हो पावसाचो जो हे आसा तो चालूच उरतलो. म्हणल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंट कित्याक लागून आसता? जावं नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट आमची हे आसा, डिस्ट्रिक्ट आसा, स्टेट आसा, जावं लोकल लेवल डिजास्टर मॅनेजमेंट. आतां तुमी पळोवंक शकता आसतले गोंयान लोकल लेवल डिजास्टर मॅनेजमेंट खंय आसा? अजून पर्यंत खंयच्या लोकल लेवल डिजास्टर मॅनेजमेंट मिनिस्टरान सांगचें फॉर्मूच केल्लें ना. खंयचे विलेज पंचायतीन डिजास्टर मॅनेजमेंट आसा तें मिनिस्टरान रिप्लाय दिवंक जाय. कित्याक हो जो एक्ट आसा, डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्ट आसा, हो एक्ट नांवा पुरती उरलेलो आसा. तो एक्झिक्यूट करपाचो, तेजेर मेजर्स घेवपाचे हे कोणाक पडलेलें ना. एवरी टायम आमी सांगताले वयतले, गेल्या त्या वर्साय सेम सांगले आमी डिजास्टरान पावस पडटा, बुडटा, खंय बांद मोडटा, बांदांचें उदक भितर येता. हांवूय लास्ट टायम हांवेंय सांगलें आमचे आजून पासून बांद मोडले, आजून पासून कोण पळयना. डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर घातले आमी आजोसी मंडूर, ते आख्खे उदक भितर येयला, फ्लड जाल्लें आसा, लोकांच्या घरांनी पावल्लें आसा. Whether it is smart city, whether it is Banale, whether it is Surale, Budli Mutri, disaster management has to be in place and they have to come into action. Now the whole point, Speaker sir, हे सोदाचे जाल्ले आता सद्या म्हणटू हो प्रोजेक्ट येला आणि टायल्स बायल्स चेंज कोताय म्हणटू ते बुडली मुटरी अडबोड जालो. पूण बाणाल सद्दां बुडटा आणि बुडपा जाय म्हणून आता वयल्यान स्टील्स मागले, ते स्टील्स दिनाय. सो problem is budli mutri disaster management has to be in place, which is never in place. कितले उलोव सदांच सगळ्या खबर आज मुख्यमंत्रीन आणि मिनिस्टरान एक क्लियर दिवपा जाय. केन्ना हुंय बुडटा तेन्ना केन्ना बुडटा? जेन्ना 24 hours कंटिन्यूस पावस जालो म्हणजे सिटी जावं ती गांव जावं, ऑलरेडी उदक बोल्लें, हाय टायड आहा, उदक बोल्लो हाय टायड आहा आणि कंटिन्यूस रेन चालू आहा. इट इज पोरिंग फ्रॉम टॉप, वॉटर इज फुल आणि देर इज हाय टायड म्हणजे उदक आनी भायर वचना. सो तें उदक स्पील जाता. हे सिच्युएशनाचेर फ्लडिंग जाता, जावं तें बाणाले जावं, सुराल जावं आणि स्मार्ट सिटी जावं. PWD मंत्री येता तो सांगता की हे बुडटले म्हणून, आणि जो मेयर आहा तो सांगता की अश्युरन्स दिवपाक जायना म्हणून. स्पीकर सर हे कितें चल्लां? आमदार जो मेयर आहा बीजेपीचो, आमदार आहा बीजेपीचो, सरकार आहा बीजेपीचो, कितें चल्लां स्पीकर सर? And what signals are we sending? There is a total collapse in administration of this government. No one is coordinating. Only scams, speaker sir. And हे जे क्वेश्चन आहा फाल्यां मुगे आहा ते हांव घेवपा आसलो. आतां येतले तें तुवें आमकां सांगचें की तीनू क्वेश्चन आहाय तेजेरूय तुवें मातशें एक रुलींग दिचें. बालरट ड्रायव्हरांच्या लढ्याक निमाणे यश आयलां. पगार वाडीची मुख्य मागणी मान्य जाले उपरांत तांणी बुधवारा आपले आंदोलन फाटी घेतलें. बुधवारा मुखेलमंत्र्या वांगडा जाल्ले बसके उपरांत तांची पगार वाड निश्चित जाली. ड्रायव्हरांचो पगार 11,000 वयल्यान आतां 17,000 केला, जाल्यार अटेंडंटांचो पगार 6,000 वयल्यान 10,000 केला. आतां मॅडम एक सांगा, आमी इतले वर्सां भुरग्यां सांबाळून हाडटा हें करता. गेल्ली 13 वर्सां ही बालरट चालू जाली स्कुलाची बस. आनी इतले वर्सां आमी स्टार्टिंग आमी बेजीक घातलो 10,000 अशें. 10,000 1,000 वाडयला आमकां 2016 जेन्ना आमी स्टार्ट केली. आनी आतां पळय आतां घातले आतां तेणी संडे डिक्लेअर केले की आनी 1,000 वाडयता. आमकां तो पगार आमकां कितें तरी कमी दिसता. आनी मॅडम एक सांगपाची गोश्ट म्हळ्यार सगळे म्हणटाले आमदार सगळे म्हणटाले की इट इज पार्ट टायम जॉब. मॅडम हांव एकूच सांगूं सोदतां की म्हाजी ड्युटी हांव सांगता की आमी घरा कडल्यान 6:30 भायर सरता, 6:45 आमची गाडी स्टार्ट मारता. जेन्ना ह्या हातरुणा वयले उठना तेन्ना आमी उठून आमी ड्युटी स्टार्ट करता. आनी 9 आमी फ्री जाता. मदीं 2 वरां मेळटा, 2 वरान आमी केन्ना कोण आमकां मॅनेजमेंट आमकां खंय वचोन दिना. आमी स्कुलान रावताले आनी आमी 12 ड्युटी स्टार्ट जाता ती परत 3 आमची ड्युटी स्कुलान 3 पावता. 3 पावताली आनी आमकां 3 3:30 आमकां जेवण पडटालें घरान. इवन स्पोर्ट्सा टायमार बीन सांगोकूच नाका आमकां जेवण ना काय ना काय ना. भुरग्यांचो फ्युचर म्हणून आमी भुरग्यांक घेवन वयताले. कित्याक भुरग्यांचे परिणाम जावपा जायना. आमी केन्नाच चिंतिना की आमकां हो पगार सांजचे टायमार पगार मेळना अशें आमी केन्नाच चिंतिनाशिल्ले. आमकां आमी जी सर्वीस भुरग्यांक दिली आनी हो भुरग्यांचो आशिर्वाद तसोच पेरंट्साचो आशिर्वाद, त्या आशिर्वादान आयज आमकां खंय तरी हो आमकां न्याय मेळ्ळो आसा. आनी आयजात मैदानाचेर आमकां हो न्याय दिल्लो आसा आनी आमकां सरकारान अशेंच आमकां फुडलें कितें आसा तें आमकां सपोर्ट करता.
कोणी खबर दिली कित्याक आमकां 5,500 आमचें कांय जायना आनी एका बाक आमच्या ड्रायव्हराक 11,000 मेळटाले तितून कांय जायना पूण आमचे मॅडमीन आमचे 10,000 वाडयले गेले आनी तेमकां 17,000 केले कित्याक आमकां हुशारकाय बघता सगळ्यांक तुमकां देव बरें करून मागता 3 दीस जाले हांगासर आझाद मैदानाचेर जे बालरथाचे जे ड्रायव्हर्स आनी एटेंडन्स लोक हांगासर आयिल्ले आनी तांच्यांनी एक स्ट्रायक केल्लो की जे मेरेन आमचो पगार वाड जायना तो मेरेन आमी हो स्ट्रायक बंद करची ना हांगासून हालची ना पूण तेंच्यांनी कालच्यान सीएमा कडेन मिटींग घेवन तेंच्यांनी आपलो जो प्रॉब्लम्स आसा तो सीएमाक सांगून आपलो प्रॉब्लम सॉल्व केलेलो आसा आनी आयज तांकां सरकारान सीएमान एक एश्युरन्स दिला की तांकां जे ड्रायव्हर्स आसा तांकां पयलीं 11,000 पेमेंट आशिल्लो आनी आतां तांकां 17,000 पेमेंट वाड केला आनी जे एटेंडन्स आसा तांकां 6,000 पेमेंट आशिल्लो तांकां 10,000 पेमेंट वाड केला आनी आयज ती सगळीं जाणां खूश आसा तेंच्यांनी पेमेंट सरकारान तांकां वाड करून दिल्ल्या बद्दल सरकाराचे धन्यवादूय केला आनी सगळ्यांचे खऱ्यांनीच खूश सगळी लोक जे ड्रायव्हर्स आसात जे एटेंडन्स लोक आसात सगळ्यांनी खऱ्यांनीच खूब खूश आसा कारण म्हणजे फाटली 10 वर्सांसान हे लोक काम करतात आनी त्यांची जी मागणी आसा ती खंय तरी पुराय केल्ली नाशिल्ली आनी आयज सरकारान तांकां एश्युरन्स दिला की तांकां पगार वाड जातलो आनी अशें म्हणटात की तांकां ते फक्त हाफ डे काम करताले पूण खऱ्यांनीच लोकांचे म्हणणे आमी आयकून घेतले आनी तेंचें अशें म्हणणें आसा की आमी सकाळचे 6:30 वरांचेर उठतात ती सांजची 5:30 ते 6 जावसर आमी थंयच आसतात आनी काम करतात सो सरकारान तांकां आयज एश्युरन्स दिल्ल्या बद्दल सगळे जाण खूश आसात गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान वर्षा आश्वेकर पावसाळे अधिवेशनातूय बुधवारा प्रश्नोत्तराच्या काळांत म्हादयचो विशय पेटलो केंद्रान कर्नाटकाक दिल्लो डीपीआर गोंय सरकारान रद्द करून घेवपाची मागणी विरोधकांनी लावन धरिल्ली विशय सर्वोच्च न्यायालयांत आसा म्हादयचे केस सुनावणेक येतले तेन्ना हो विशय मांडटले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें म्हादय खातीरचे प्रवाह अधिकरणाचे कार्यालय फुडले 15 दिसां भितर पणजेन स्थापन करतले अशें उतर मंत्री सुभाष शिरोडकारान दिलें डायवर्जन कर्नाटकान उदकाचें केलां हें हांवूच म्हणना हें मुखेलमंत्र्यान तुजो म्हणिल्लें आहा स्पीकर सर गोंयान कंटेम्प्ट पिटिशन घालां पूण आमची गोंयची आदवोगाद प्रेस करनात कंटेम्प्ट पिटिशन हियर करपाक रिजल्ट कितें जाला की ग्रेडियंट असो वाडला की गोंयान उदकूच येना स्पीकर सर उदक गोंयान येना हें हाजे खातीर सो एक सायडीन वी आर फायटींग डायवर्जन ऑन अदर सायड आवर गव्हर्मेंट हॅज गिवन कन्सेंट फॉर द अवॉर्ड सो एक सायडीन आमी म्हणटात की बिकॉज ऑफ द अवॉर्ड डायवर्जन जाला दुसरे सायडीन आमी कन्सेंटूय दितात एडवोकेट दातार गिव द कन्सेंट स्पीकर सर रिपरकशन अशें जाल्लें आहा की क्वॉन्टिटी ऑफ वॉटर दॅट इज कमिंग टू गोवा इज रिड्युस्ड दुसरें वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी प्रवा म्हणटा ती कॉन्स्टिट्यूट जाल्या प्रवा एक्चुअली कितें करता इट इज गोइंग टू मॉनिटर एवरीथिंग what is it going to monitor? It is going to monitor the diversion that has been granted by you all. Last assembly आमी January म्हयन्यान तुका एक घातलेलें की it was not notified. January notified जाऊ ना एक मिनिट स्पीकर सर नाव लोकांक गोंयचे लोकांक कळ्ळें की प्रवा नोटिफाय जालो आतां 9A LAQ मुगेलो आसलो सेम विशयाचेर आनी तितून स्पीकर सर इट इज सेड that it was notified on 22nd March 2023. You agree it is 22nd March? Correct? Now surprisingly another reply 1C that says that Prava is notified on 22nd May. One says 22nd March, one says 22nd May. What does this show? Because all Sarkar serious na. On this Madhe issue, first thing I want to clarify that when the Honorable Chief Minister said that the first step is to admit an appeal before the court or a petition before the court, my respectful submission is no. When you move the court, whether it's the High Court or the Supreme Court, तुझ्यान रोकडे stay मागू जाता, irrespective whether there is a admission or not of the petition. You can ask for stay. तुम याद आसतलो when it was a municipality matter, when the High Court had passed a judgment, overnight the state government moved the Supreme Court and got a stay and moved it for immediate relief.
Now, you don't have to admit leave is not required to be granted. It can take 2 years to get a leave, but you get a stay overnight, you can get it immediately. Yes. So the first question which I want to ask the Honorable Minister is, what steps have you taken? Because ek party, once the Prava is constituted, Supreme Court will say go before the Prava. So the Prava is not functional because it's not fully constituted, it's only notified, not constituted. So if it's not constituted, then you still can approach the Supreme Court. So the question now which I ask is, why have you not moved the Supreme Court all these years to get an interim relief and even a joint inspection of all the 3 states, because 3 states are involved? एक म्हणजे मार्च 2019च्या उपरांत 6 महिन्या भितर वी हॅड मूव्ड दिस केस टू द सुप्रीम कोर्ट. आम्ही अवॉर्ड चॅलेंज केलो, दॅट इज वन. सेकंड म्हटल्यार तुम्ही जॉयंट इन्स्पेक्शन मागूंक ना. आम्ही जॉयंट इन्स्पेक्शन मागले आणि ताच्या उपरांत जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें. जॉयंट इन्स्पेक्शन बिटवीन द महाराष्ट्र, कर्नाटका अँड गोवा ह्या तिनूय SC गेल्लो आमचो सुप्रिटेंडंट इंजिनियर. तिगांच्या मतीं जालें, बट तिगांयनी आपलो सेपरेटली रिपोर्ट सील्ड एनवलपान दे हॅव सबमिटेड फॉर द सुप्रीम कोर्ट. म्हणजे पयलीं आमी महाराष्ट्राच्या बरोबर कंबायन जावचो, बट तांच्यांनी बी आपलो वेगळो रिपोर्ट जा, तिनूय स्टेटींनी आपलो वेगवेगळो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्टान सबमीट केलो. टील दॅट फॉर दीस आत्ताच्या घडीक जी 29 मार्चाक जी 29 नोव्हेंबराक जी केस आसा, ऑल केसीस ज्यो आतां सगळ्यो क्लब केल्या आणि अकॉर्डिंग टू दॅट इज कमिंग फॉर द हियरिंग. हाऊस कमिटीची एक सिटींग जाल्ली आसा. मध्यंतरी 10 जुलैक हें जालेंच, पूण त्या बरोबर नंतर मागीर 10 जुलैक सुप्रीम कोर्टाक केस येवपा आशिल्ली. हांवें चिंतलें की जावं न्ही मॅटर आयलें जर जायत बरें जातलें अशें म्हणून सुद्दां आय कॅन ब्रीफ ऑल द मेंबर्स, हाऊस कमिटी मेंबर्स. आतां हें सेशन जायना फुडें आय विल ऑर्गनायज House Committee meetings. For your answer to your question, Prava Committee members are to be nominated by Center. We are going to identify the place for office of a Prava within these next 15 days. Once the place is identified, you see, in the meanwhile, the members are to be identified by Center. And every state, and every state has to give their one representative. All the states have to give their representative. I think this process may take about 1.5 months or 2 months maximum. मडगावचो आमदार दिगंबर कामत हाणें अधिवेशनाच्या दुसऱ्या दिसा स्मार्ट सिटी आणि IIT सारखे विषय अधिवेशनात मांडले. या विषयावेल्यान दिसून आयले हो सूर खंय तरी सरकारा विरोधी आशिल्लो. मडगावचो आमदार आणि आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीन बुधवारा विधानसभेत महत्वाच्या विषयांचेर भाष्य केले. पणजे स्मार्ट सिटीची जाल्ली दुर्दशा आणि IIT सारको महत्वाचो प्रकल्प अजून मेरेन कित्याक गोंयांत उबारूंक जायना काय म्हण कामतीचो प्रश्न. कामतीन कांय सुचोवण्योय सरकाराक केल्यो. दिगंबर कामत सत्याक सत्ताधारी गटात आसा. मदींच मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चा जातना दक्षिण गोंया खातीर दिगंबर कामतीचें नांव येता. ह्या सगळ्या फाटभुंयेर कामतीचो विधानसभेतलो सरकारा आड सूर दिश्टी पडटा. जेन्ना पणजे सिटी घेतली तेन्ना दिसतालें की पणजे सिटी टोटली ट्रान्सफॉर्म जातली. आमकांय दिसतालें आमची घेवची. पणजे घेतले बरोबर ताणें सांगलें तशें की आमी घेतले ना म्हणून सुटले अशें काय म्हणून. आमकांय दिसतालें अरे पणजे फाटल्यान मडगांवचो नंबर लावचो अशें आमचे लोक म्हणटाले न्ही, अरे पणजे स्मार्ट जाता मरे, पणजे स्मार्ट जाता, तुमी कित्याक ओगी जावल्या मडगांवां, तुमी घेया मडगांव स्मार्ट करया बिरया अशें म्हणून. आतां हांव मिनिस्टरा कडेन इन्फॉर्मेशन घेतालो. स्मार्ट सिटी मिशन स्टार्ट केन्ना जालें? आय थिंक इफ आय एम नॉट मिस्टेकन इट इज समवेअर इन 2016. म्हाका मिनिस्टरान करेक्ट करचो रॉंग आसलो जाल्यार. 2016 स्टार्ट जालें तें 2023 जालें. आतां 2023 पावल्या. पणजे स्मार्ट सोडच, हांव नकळो कितें जालां म्हणटा तें, पूण पणजे स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट जालें नाही ह्या टायमा भितर. जाल्यारय फ्लड्स येता आशिल्ले काय कितें हो एक क्वेश्चन मार्क आहा. म्हणजे स्मार्ट सिटी म्हणटा तेन्ना फ्लडिंग बिडींग सगळें वचपाक जाय, कांयच जावपाक जायना. दुकानांनी उदक वचपाक जायना आनी अशी परिस्थिती येवपाक जाय, नाल्यार ती स्मार्ट सिटी जातली. लँड इज बींग आयडेंटिफायड, लँड वॉज आयडेंटिफायड, अगेन दे वेंट बॅक. Now again there is a news that land is being identified. I do not know, but I think what is happening to Goa, this is the question mark. आम्ही खंय जर भायर गेले speaker sir, and when we meet the business people or educationists, they ask us what is happening to Goa. Goa has a high rate of literacy.
practically next to maybe Delhi or some other state. Then why Goans should oppose IIT? They were initially opposing NIT also. Now this is a surprise. So we want Goa to be developed as an educational hub. I remember I went for one function, Honorable Minister Social Welfare constituency in Sangam, and I told the people in Sangam there, your Sangam will go on international map. The moment you have an IIT in Sangam or IIT in Kangon, wherever it is, that place goes on an international map. And still we are opposing IIT. I think till today, I don't know what happened to Sangam, but till today we have not been able to identify a proper place for IIT. What message we are sending to the world? I think Chief Minister should step in as early as possible and see that a proper place is identified and IIT starts there. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. आतां रोखडेंच पळयात आवाज गोंयचो हे बुलेटिन. पळयत रावात गोमंतक TV.